एका हातीन ताळी वाजोना दोनूय हाताची गरज पडटा चुकीचे बोगसोणे मागो बेसांव करूंक दोनूय हात जोडटा मुशाच्या नशिबान वायट आनी बरें हे जायते फावट घडटा थोडी हांसता थोडी आयज दुखांनी रडटा सगळ्यांक आमकां एकामेकाची गरज राणी पासून सुयेची गरज पडलेली बरो तुका केन्ना मेवची ना गजवाड्यार पडलेली बरो तुज्या लुती घेवंक जायना एक पाटोळ्यांतल्यान भायर सोडलेली थोड्या उतरांनी खबर सांगता इश्टार पडलेली इश्टू तो लंडन वचोंक सोदी आपल्या गरीबसाणेक लागून पोर्तुगेज पासपोर्ट करून एका इश्टाचे रीण घेतले मागून लंडन पावतोच रोखडेच फारीक कोत्तलो मुळे गेलो सांगून आयज दुखांनी रडटा दूख काळजाक बघून पोर्तुगेज पासपोर्ट करून तो मनीस लंडन पावतो आयकात की हें घडलें सिर्वीस नासोल बेकार तो उरलोलो एकूण गाडीत रडले रीण मोचे घेवन गेलोलो म्हणून रीण दितेल्या सगळ्या लोकांक सांगून सोडले तो नागोण्यो फोटींग म्हणून करचे भायर नांव विबाडलें पांच वर्सांनी गोंया येवून रीण ताणें फारीक केलें नांव पिड्यार कोत्ताना त्या मनशांची तोखणां येयल्लें रीण ताणें फारीक केलें पूण नांव ताजें पिड्यार जायत गेलें आयज लोकांच्या तोंडाक कशें मात तोलतालें रीण तुजें फारीक जायना जादूच नांव तूं पिड्यार कोत्ताय भोंवन गांवभर रीण तुजें फारीक जादूच कित्याक दामून दोत्ताय भितर ताणें रीण घेतलेलें फारीक केलें म्हणून त्याच लोकांक सांगूंक तोंड तुजें उगडें कर ताणें रीण फारीक केलें म्हूण लोकांक सांगल्यार आसतलो वालो